प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 8वा विसवोर वोड 19 ते 21 पर्यंत. लूक चॅप्टर 8 वर्सेस 19 to 21. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताचे भाव पावून सोरली. लोकांची खेट असली देखून ताचे सोरशी तांकां लागीं येवंक जायनासलें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळतात ती म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी वाचलां तातूंत कितें घडटा. जेजू एका जाग्यार शिकयता, थंयसर खूब लोक आसता आनी जेन्ना तो लोकांक शिकयता ताजी आवय मोरी आनी ताजे भाव ताका पळोवंक येतात. पूण लोक हा म्हणून तांकां भितर येवंक जायना, तांकां जेजूक पळोवंक जायना आनी तीं आतां कितें करतात, कोणाक एकल्याक सांगतात, बाबा वचून सांग जेजूक की आमी आयल्या म्हणून ताका पळोवपाक. ताका सांग ताजे भाव आनी ताजी आवय येयल्यात ताका मेळपाक. आनी जेन्ना भाव भयणीनो जेजूक ही खबर मेळटा, जी उतरां जेजून आयज म्हणल्यान त्या उतरां वरवीं आयज आमचें मन आमी उक्तें करुया. आयज आमचें काळीज उक्तें करुया. इतलीं वर्सां आमी धर्म करीत आसत जाल्यार, आमी धर्म करीत आयल्या जाल्यार आयज हीं उतरां जेजूची आमी आयकोया आनी आमचें मन उक्तें करून, आमचें काळीज उक्तें करून ह्या उतराची आमी सजमणी घेवया. जेजू कितें म्हणटा, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. म्हणटच भाव भयणीनो, त्या दिसा जेन्ना जेजूची आवय येयल्ली आनी ताजे भाव येयल्ले ताका मेळपाक, जेजून म्हणूंक ना म्हजी आवय येयल्या, म्हजे भाव येयल्या, हांव आतां बंद कोत्ता प्रवचन आनी तांकां आतां भितर हाडटा, मातशें तांकां जागो कर. पूण जेजू आतां आमकां शिकोवन दिता आनी तो कितें म्हणटा, जो कोण ताजें उतर आयकता आनी पाळटा ती आतां ताज्या फामिलीन भितर सरता, ती ताजी आवय जाता, ती ताजी भाव जातात. म्हणजे भाव भयणीनो, तुज्यान आनी म्हज्यान जेजूची आवय आनी जेजूचे भाव जावंक जातात. केन्ना? जेन्ना आमी ताजें उतर आयकता, ताजें उतर पाळटा, ताच्या उतरा प्रमाणें आमी आमचें जिवीत सारता. भाव भयणीनो, त्या दिसा जेन्ना ताजी आवय येयल्ली आनी ताजे भाव येयल्ले, ताजी आवय देवाचें उतर आयकताली आनी उतर पाळटाली. देखून तिणें जेजूक ह्या संवसारान हाडलो. पूण जेजूचे भाव जेजूचें उतर आयकनासले. जेजूचे भाव जे आतां मोरी आनी जेजूच्या संबंदा वरवीं ते भुरगे भाव जाल्ले जेजूक, ते भाव जेजूचें उतर करिनासले. आनी भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना म्हणटा कोण ताचो भाव, सासणाच्या सासणाक जेजूचे भाव, जेजूची आवय, जेजूचे भयण्यो कोण जातल्यो? जो कोण देवाचें उतर आयकता आनी तें उतर पाळटा, तींच देवाचें उतर कोत्तात. ती जेजूचे आवय आनी भाव जातले, भयण जातल्यो, ताचे फामिलीन भितर सरतल्यात. कशे भाशेन भाव भयणीनो, ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी दिव आनी सरवंडार मानता, त्या दिसा आमचो आत्मो जेजू सारको जाता. आमी एक नवी रचना जाता आनी आतां आमी देवाचीं भुरगीं जाता जेजू वरवीं. आनी जेन्ना आमी देवाचीं भुरगीं जाता, आतां सर्गीचो बाप, आमी जेजूचे भावार्थ दवरला म्हणून सर्गीचो बाप आमचो बाप जाता, सासणाच्या सासणाक. म्हणटच जो कोण एक भावार्थी आसा तो आतां त्या सर्गीच्या बापाचो एक पूत आनी धूव जाता. आनी जेन्ना आमी पळयता एका भावार्थीक,
आतां आमी तांची भावां आनी भयणां जाता. म्हणटच आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी हें उतर आयकता आमी खेरीत भाशेन जो कोण खरेपणी आमचो आमचो भाव आनी भयण आहा जाल्यार आमच्या फामिलींतली आसत ना, आमच्या रोगताची, आमच्या पायमायची नासत, पूण जी कोण देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरतात, जी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात, ती आमची खरी भाव भयणां जातात. कित्याक सर्गीचो बाप आमचो एक बाप जाता आनी सासणाच्या सासणाक आमी ही भाव भयणां आमचे बरोबर सांगाता जियेतली सारगीच्या राजान, कित्याक ताणें जेजूक आपलो सोमी देव मानलो. तर आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन जो कोण भायर आहा, जो कोण आजून जेजूक मानिना आपलो देव, तांकां आमी देवाचो मोग दाखोवया, तांकां देवाची काकूट दाखोवया आनी तांकांय आमंत्रण दिवया जेजूच्या राजान. आनी एक दीस आमी सगळीं एक फामिली भाशेन स्वर्गात जेजूच्या राजान सासणेचें सूख भोगोवंक आमी जियोवपाक आयजतान आमी हें जिवीत जियोया. आमी आजून पासून जेजूक मानूंक ना जाल्यार, खरेपणी ताचें उतर पाळी ना जाल्यार तें उतर करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. आनी एक दीस हें सासणाचें सूख जेजू बरोबर जियोवपाक आमी आयजतान तयारी करुया. तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक एक बरो दीस हांव आवडयता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक हांव आवडयतां.